Women observed Vatapurnima with traditional rituals at the banyan tree in front of Parse Bhagwati temple. The festival, marked by prayers and sacred thread ritual, is dedicated to the long life and prosperity of their husbands. आम्ही हयसर वड्याकडे देवळा भगवच्या देवळाकडे येता वर्साच्या वर्सा वडाक फेरे घालता आणि हेचो उद्दिश्ट फेरे घालपाचें उद्दिश्ट सत्यवान जेव्हा वयर गेल्लो स्वर्गान गेल्लो तेन्ना तेव्हा तेच्या भायल्यान भायल्यान तेजे पासून मागान घेतलो वट सावित्रीच्या दिसा आपल्या घोवाक जिवंत करा म्हणून ही वट सावित्री साजरी करता आमी भगवतीच्या देवळा कडेन वडा कडेन येयला पुजा केल्या बरोबर तिका फेरे घालता 7 फेरे घालता 7 फेरे घालता उपरांत आमी हो द्रोण आसा पळय न्हू त्या द्रोणाक 5 फळां घालता 5 फळां घालून आमी वडाक दाखयता. आमी हांगा वटपौर्णिमा साजरी करता 7 फेरे घेता वर्साक. ओके. सकाळी कितें उपवास बी तशें सकाळी कितें आयचो दीस उपवास करता उपवास आनी दोणे करता म्हणजे लोकांक वाटपाक. ओके तितून 5 भशेची फळां आनी चणे घालता. ओके. आणि मागीर जेवण एकदां येना. ना आयज फूल दीस उपास. ओके. अशी केन्नाच्यान लग्न जाल्या उपरांत लग्न जाल्या उपरांत करूंक कंटिन्यू जाता. 6 करता. वर्सां जाली म्हाका आतां. दर वर्सा मेळटा तुमकां काय अडचण बी? म्हाका दर वर्सा मेळ्ळा 6 वर्सां जालीं. 6 वर्सां. हांव वडाची पुजा करपाक येयला. हांगा आमी सगळीं बायलां येवन वडाची पुजा करतात आनी आमचो सण वटपौर्णिमेचो सण उत्सव साजरा करता. आनी हांगासर आमी बायलांक सौभाग्य लायतात आनी हो वडाच्या पानां पासून तयार केलेलो हो द्रोण आसा आनी तितून 5 फळां आसात. तितून आमी वाटाणे घालतात मागीर पेरू घालतात बनाना बी आनी आमचे जे पेड घालता ह्यो ते आमचे सौभाग्याचे हे आसा बायलांक दिता. अशे तरेन आमी पुजा करता आनी हो सण साजरो करता.